वागी आयलँड म्हूण आसा चिकाली, आफ्टर सेंट जासिंतो आयलँड आसा. आनी भायर पळयलें जाल्यार आयज हे भायले नुस्तेकार जे आसा ते पांटे घेवन फिशींग करता. आतां आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाक मागता की हें जें पांटे फिशींग पळय जाता रिवरांनी स्पेशली चड, हेजेर ताबडतोब कारवाय करून हे सगळे पांटे पळय आहा ते इम्पावंड करचे म्हूण हांव फिशरीज डिपार्टमेंट म्हणटा. आयज एलईडी लायट फिशींग जाता, बुल ट्रॉलिंग जाता, मॉन्सून सिजन बॅन वायलेट जाता, सगळें जाता. आनी आयज पळयल्यार हे भायले येवन हिंगा आयज पांटे फिशींग करता ह्या चिकाली आयलंडा कडेन. सो हांव शर्मिला मोंतेरो आनी स्पेशली फिशरीज मिनिस्टराक मागता की हें जें पळय इलिगल फिशींग सगळें पळय रिवरांनी पळय जाता, हेजेर ताबडतोब हें जें पाटें पळय आहा हें हें सीज करचें. कित्याक हे हेंची हेंची नॅट रजिस्टर्ड ना, नाल्यार ते पांटे रजिस्टर्ड ना, नाल्यार हे खुंयचे खुंयच्यान येता हें आमकां खबर ना. पूण आयज फिशरमॅनाक आयज नुस्तें पयलें ना तें ना, त्या भायर हे जे पळय फिशींग करता इलिगली तें आयज आमचें लायवलीहूड हिंगा काबार जाता. सो हांव सरकाराक मागता, स्पेशली प्रमोद सावंताक, की ते जे पळय रिवरान पळय कितें इलिगल चलता हें ताबडतोब हेणें कारवाय करची म्हूण हांव सरकाराक मागता.